वालकेणी राईज हांगा सकाळी एक्सिडेंट झालो आनी एक्सिडेंट झाले नंतर जी गाडी स्पीडीन आसली तरी आमकां खबर ना, पूण जशें आमी लोकां कडल्यान आयकलां की टनार झाड आसल्यान त्या खातीर जनावर कोण आयले अशें लोक म्हणटा, पूण जेन्ना ह्या खांब्याक आपटली गाडी मुखार गेली। लोकांची गर्दी आसा गाडी पळोवपा खातीर। गाडी सकाळच्या 8 वरांचेर वालकेणी हांगा ह्या बॉक्स कलवटाच्या धडे वयल्यान सकल पडली व्हाळांत। नशीब बरें की उदक ना, तुमी पळयलां एक्सल तुटून पडलेले आसा, गाडी ज्या तरेन डॅमेज जाल्ली आसा, भितर बसलेल्या कितलो माल लागतलो तुमकां परिस्थिती वयल्यान कळटा आसतलें। आमी जो मुद्दो रेज केला ज्या तरेन गाडी डॅमेज जाल्ली आसा, व्हाळांत पडलेली आसा, कित्याक लागून ही गाडी सकल पडली, एक तरी रानटी जनावरांचो धुमाकूळ, दुसरे तरेन अरुंद रस्ते, आनी जशें आमी म्हणलां की ह्या कलवटार खंय 14 एक्सिडेंट हेजे पयलीं जाल्ले आसा। 14 एक्सिडेंट जावन सुद्दां ही बोलेनो गाडी जेन्ना सकल पडलेली आसा, लोकांचे दोळे उदके जायना। पंचायतीन निवडून दिल्ले पंच, सरपंच, तशेंच PWDचे ऑफिशियल, इतले एक्सिडेंट जावन सुद्दां ह्या जाग्यार एक सुद्दां सायनबोर्ड ना, हो एक्सिडेंट झोन जाल्लो आसा। सद्याचे परिस्थितीक जेका कोणा माल लागला तो तरी घरांक उरतलोच, पूण ही परिस्थिती कित्याक लागून आयली, PWDचे ऑफिशियल कित्याक असली कामां बेगीन करना, रस्त्याक जाय ते रुंदीकरण घडले, तो बरो उरलो तो वाडलो, आनी फालतां काणी इस्कुला बस अशी भायर गेली, आनी तांकां तर भुरग्यांक कितें जालें न्हू, जाल्यार तुमी चिंतपाचें, तुमी हें करपाक सगळें। कितल्यावे एक्सिडेंट? हो 14वो एक्सिडेंट। 14वो? हय, हांव ड्रायवींग करता, म्हाका 25 आसतले ड्रायवींगा हांगा ह्या रस्त्याक घुंवता, हांव ड्रायवरूच, पूण ह्या रस्त्या येयल्ले दिसा ह्या पुलार घडलेले आसता, 25 वर्स जाली हेका चालू सामकी। म्हजे फाटल्यान बोलेनो गाडी ह्या व्हाळांत पडलेली आसा वालकिणीर। 14वो खंय एक्सिडेंट ह्या जाग्यार जालो, 14 एक्सिडेंट जावन सुद्दां जेन्ना PWD तशेंच पंचायतीक समज कळना की कित्याक हे एक्सिडेंट जाता, कारण कितें, जाल्यार आमी खंय तरी दिसता की एक्सिडेंट जाता, गाडी पडली नंतर काडटा, पळयता, खबरी मारता आनी वता, सिरियसनस ना। जी गाडी बोलेनो ह्या जाग्यार पडली, जेन्ना आमी व्हाळांत आसा तुमकां दिसता वयर जे हायट आसा, पावस आसलो जाल्यार हितूंतलो एक सुद्दां जिवीत उरना आसलो, म्हणल्यार मरता आसले उदक भरून। आयज उदक ना, देवाचे कृपेन वाचले म्हणल्यार सिरियस आसा। आयज हो मुद्दो जेन्ना आमी हायलायट करता जाल्यार आमी गुन्यांवकारी कोणाक धरप? रस्त्याचे सायडीन जे आमी ट्रेनची पळयता, एक तरी केबलींग, दुसरे पावर टॅकाच्यो, बाकीचे वॉटर सप्लाय, खुबश्या जाग्यांनी लायटीचे खांबे रस्त्याचे मदीं मदीं घातलेले आसता, जाल्यार हे घालपाचे परमिशन कोण दिता? रस्ते जे आसा ट्रॅव्हलिंगा खातीर सेफ आसपाक जाय, ह्या खातीर सरकारी जे आमी ट्राफीक पोलीस म्हणा तुमकां हॅल्मेटा खातीर फायन मारता, पूण जेन्ना अशा रस्त्यांनी अरुंद रस्ते, 14 एक्सिडेंट एक जाग्यार जावन सुद्दां त्या जाग्यार PWD सिरियस ना, जाल्यार ह्या जाग्यार आमी दिसता प्रशासनाचेर ब्लेम करपाक जाय। जिवीत हानी आयज जावपाची वाटली कित्याक उदक ह्या व्हाळांत ना, जे बॉक्स कलवट आसल्या दोनी सायडीच्यान अरुंद आसा, एक सायडीच्यान धड आसा, दुसरे सायडीच्यान जी कळपाक जाय लोकांक की सकल खोलाय आसा, पूण धड गायब जाल्ले आसा, दोनी सायडीच्यान पायपलायनी आसा ज्या खातीर रस्तो वायंडींग करपा खातीर डिफिकल्टी आसा। म्हाजें नांव सिद्धार्थ गांवकर आसा आनी आमी डेली ह्या रोडार भोंवप चालू आसता, आनी जेन्ना हांव 8 सुमार हे सायड वयतालो तेजे पयली पळय जाल्यार एक्सिडेंट जाल्ले कडेन आसलो, आनी एक्सिडेंट जाल्ले कडेन आसतना मागीर कोण कोण येयले आनी तेका हॉस्पिटलांत येयलो, हॉस्पिटलांत येयलो तेन्ना हांव मागीर परत मागीर काम केलो आनी आतां हांव परत सायडीर येयलो कोण येयल्या काय कितें पळोवपाक लागून, जाल्यार रोडार हे एक्सिडेंट हे चालूच आसता। जेन्ना हे सायडी एक लायन घातले कडेन आसा तेन्ना हांवें ते कॉन्ट्रेक्टराक विचारलो की मातसो रोड नॅरो आसा, ते नॅरो रोडा तुमी हे कितें करता काय म्हणून विचारले, तो म्हाका सांगता डायरेक्टली तुगे बाबा जमीन काय म्हणून विचारता कळ्ळें तुका, जाल्यार हो आयज ते मरणा सापळ करून दवरले कडेन आसा तुमकां दोळ्यांनी पळोवपाक मेळटा, दोन गाडी हे वायंडींग केले, पायपलायन घातल्या, ते पायपलायन घातले उपरांत हो रोड वायंडींग आनी जातो कसो, हो एक मोठो क्वेश्चन जाल्ले कडेन आसा, आनी हेका मेन म्हणल्यार हेका एक सेफ्टी ना कांय हे ब्रिजाक, हो ब्रीज आसा म्हण कळना आनी तो रोडू म्हण कळना, आनी त्या कारणान हे एक्सिडेंट हांगा घडप चालू आसता। आमी सरकारा कडेन मागता हो जाता तितलो बेगीन मातसो हेजेर एक्शन जावची म्हणून जावची। ओके, नांव कितें म्हणलें तुमी? सिद्धार्थ गांवकर। सिद्धार्थ गांवकर, कुश्टा एक्सिडेंट कितल्या जालो आनी कोणें पळयलो? एक्सिडेंट 8-5 सुमार एक्सिडेंट जाल्लो आसा, आनीक हेवटेन वयतालो तेका 3 नंबराच्या भुरग्यान पळयलो ताका, आनी ताका
गाड़ियन घूम वेलता का संगार वेल हॉस्पिटल थोड़ा मडगांव ट्रांसपोर्ट के हम संगा सोता कि एक्सिडेंट हंगा हो 14 एक्सिडेंट ये एक्सिडेंट अभी गजल है कहीं लोग डॉक्टर मेले भी आ रोड लाइनिंग करपा जाए रोड पे सामको नैरो रोड आता युटेन युटेन दोन उदक पाइपलाइन आता युटेन एक पाइपलाइन आता युटेन आमीन आता थोड़े रोड वाइनिंग करूँ थोड़े वाइनिंग के हंगा पे कहीं कहना रे रहा कहीं कहना कि रोड आ गटार ब्रिज आ तो कहीं कहना एक हम संगा सोता ये रोड वाइनिंग करो पे मैं कटिंग कर कटिंग कर मुखार हेवटेन पे ना झाड उड़े फुड़ी झाड उ फॉरेस्ट त्रास करता है मुखार टनार टनार झाड उड़े स्टेट रूट कर 14 एक्सिडेंट जाना हज फुड़े एक्सिडेंट जावपा ना मागता रोड वाइंडिंग के हम मागता गवर्नमेंटा कड़े कि रोड जितने बेगिन वो वाइंडिंग करो क्या खूब जाने आमदार मंत्री ये पुण ये ब्रिजा वन गए कहीं चौकश कहीं के ना कोई हिंग एक्सिडेंट वो 14 एक्सिडेंट सेकेंड टाइम संग 14 एक्सिडेंट जाल्लो आसा कि क्लीन करचें मात्शें ओके तुमचें नांव कितें अगुस्तिनो फेर्नांडीस मेन म्हळ्यार सांगपाचें म्हळ्यार उद्देश म्हळ्यार हांव सगळ्या आमगेल्या युवाड्यांत टुरिस्ट भाव येतात जेन्ना आमगे गांवचे नागरीक लोक युवाड्यान हे रोडान ट्रांसपोर्ट करता आनी यो वस करता तेंकां पयलीं सद्या म्हागे भावना आसा की ह्या रस्त्यांनी डेंजर प्लेसी आसा कारण ह्या रस्त्यांनी जनावरां चड आसा गय उडी मारता माकड उडी मारता खेती उडी मारता हो रोडांनी भरपूर हें आसा आपलो जीव तर जाय जाल्यार ह्या सगळ्या युवकांक आनी आमगे कोण गाडी चलोवपी जे कोण लोक यो वच करता हेणी सवकास सदां येवचें हें म्हागे आव्हान दुसरे सुवातेर हें आतां टर्नाचेर हे सगळे लोक जेन्ना लोकप्रतिनिधी आसा ह्या रोडान यो वच सदांच करता पूण तांकां खबर आसा हे ह्या वल्ताचे हो 14 एक्सिडेंट म्हण गांवचे आमचे लोक सांगतात तेन्ना ह्या लोकांक कळपाक जातलें की ह्या रिटर्निंग हॉलून एक प्रोटेक्शन घालून ताका दोनी सायडीन ताका ह्या प्रत्येक कलवट जी आसा ह्या सांग्यारसान वाडे नेत्रावळी पावचे पर्यंत सगळे अशे उपन दवरले कडेन आसा आनी त्यान बारीक खंयचोय तर ड्रायव्हरा तर ताबू जर हातींतल्यान गेलो जायत जाल्यार अशें करून ते एक्सिडेंट जाल्ले कडेन आसा कोण तरी सांगता म्हाका हांगा ताका कोण तरी जनावर दिश पडलें म्हणून तो असो करून भायर गेलो तेगे गाडी तेजे कडेन कंट्रोल जालना अशेंय बी लोक कोण कोण उलयता खरी खबर हें म्हाका खबर ना पूण गोवोरमेंटा कडेन रिक्वेस्ट आसा लोकप्रतिनिधी कडेन रिक्वेस्ट आसा म्हाका हें अशी जे आसा हेका प्रोटेनिंग वॉल घालून रिटर्निंग वॉल घालून तेका बरोबर सर्गे घालून ह्या लोकांक तरी अशी ह्या नालांनी जे लोक पडटात त्या लोकांक तेणी सालवार घेवपाचे जिवीत हानी जाल्ली आसा हांगा कितें सिरियस आसा हांगा जिवीत हानी जालना सद्या तरी जिवीत हानी जालना पूण सगळ्यांनी कितें तरी फ्रॅक्चर जाल्यार पांय फ्रॅक्चर जाल्यार कितें जाल्यार आनी होवू बी ट्रिकल आसा कसो आसा आमकां खबर ना पूण हो 14 एक्सिडेंट जाता तेन्ना आमची पंचायतीक खबर आसपाक जाय लोकप्रतिनिधी जे कोण खबर आसा अशी जाग्याचेर बाबा आमी कितें करपाक जाय म्हणून हें जाता त्यान बारीक हें झाडांय बी आसा आनी मेन म्हळ्यार सांगपा म्हळ्यार ह्या रोडांनी गव्याचें चड हें आसा दुसरें म्हळ्यार जेन्ना रोड सायडी पळय जेन्ना झाडां आहा पळय न्हू तें फॉरेस्ट कट करपाक दिना तें वायंडींग करपाक जाय सगळें रोड वायंडींग करपाक आनी ताका प्रोटेक्शन दिवपाक जाय जाल्यार सांगपाक जावपाचें पूण हें चड करून एक्सिडेंट जाता की ह्या रस्त्यान खंयच्याय टायमार जाल्यार जनावर चड येयले कडेन लोकांक खूब त्रासांत घातले कडेन जनावरांनी तुका दिसना की आमी लोकप्रतिनिधी म्हणचे पयली जे पंच आमी निवडून दिता हय त्या पंचांनी खंय तरी हे विषय मांडून ग्रामसभेंतल्यान खंय तरी आमदाराक बाकीचे ऑथॉरिटी आसा हांकां प्रेशर करपाक काम करना दुसरी म्हळ्यार सांगपा म्हळ्यार आमी बी लोकप्रतिनिधी आमी बी पंचपण केले कडेन दुसरी म्हळ्यार मेन कशें आसा जेन्ना असली गांवां एक्सिडेंट जाता पंचा तरी तर एक मातसो सारको बुद्ध नासलो एक मनीस आसा जाल्यार ह्या गांवच्या लोकांनी प्रत्येक घरांच्यांनी भायर सरून ग्रामसभेक वचून आवाज उठोवपाक जाय एक ग्रामसभे रेजोल्युशन मांडटकीर फुडली ग्रामसभा आपल्या रेजोल्युशन खंयपाला हे प्रोटेक्शन खंयपाला हे लोकांक अधिकार विचारपा आसा आनी हे ग्रामसभेक वचून ह्या सगळ्या लोकांनी वचून ग्रामसभे रेजोल्युशन घेवपा जाय पी डब्ल्यू आमगे रेजोल्युशन हे मिटींगेन आनी 3 महिन्या 6 महिन्या मिटींग जातले बाबा हे आमगे खंय पावला म्हणून ह्या लोकांनी जाप विचारपाचो आमी जो पर्यंत हे प्रत्येका मनशाचेर येना तो पर्यंत कोणाक कळना जे मनशाक दूख येता त्या मनशाक ही सगळी परिस्थिती फाल्यां आमचेय भुरगे अशें हांगा जावपाक जाय पूण हांव सांगता की आमगेल्या भाटी पंचायत वाडी पंचायत जेन्ना अशी कडेन आसा आमी सगळे लोक एकटेन जावपा एक्सिडेंट जालो पळयताय वयताय लोक ताजे काय विचार करपाचे कांय विचार करिनाय
जेन्ना आमी विचार करपाक जाय की आयज आमी एकठांय जाल्यार लोक येवन येवन पळयताय, तुमचे खातीर लोक रावल्ली बी आसात, कितें हें एक्सिडेंट हो 14 एक्सिडेंट पळय जाला, आयज फुड्यान एक्सिडेंट जावचें न्हू, पूण जाता तितले बेगीन पळय, आनी गुरू नायक पळय तांणी सांगलां ते भाशेन जाता तितलो फास्ट हय कल्लो तें बांदून, आनी ती पायपलायन येवटेन कांय बांदूंक मेळना, ती दोन पायपलायन गेल्या येवटेन तरी बांदूंक मेळटा, आनी एक चण मातशें सांगलां म्हणून चण मातशें काडपा रस्तो सॉल्व, व्हडलें झाड पळय न्हू तें मारपाचें, पी डब्ल्यू रोडाचें झाड मारपाक फॉरेस्ट डिपार्टमेंट लागोना न्हू, ह्या पी डब्ल्यू आपल्याले जबरदस्ती करता, ओके फॉरेस्ट डिपार्टमेंट करता, पी डब्ल्यू आयकून तेंची भायर आसा रस्त्यार, ते आमकां वलतार झाड त्रास करता, एकूच पळय पळय एक फूट मारलो आनी पळय रस्त्याचेर हे झाड आसा, ओके बरें टर्न जालो व्हडले ते टर्ना लागून गाडी बारयता, ओके वालकिणीर एक्सिडेंट जो जाला ह्या खातीर आमी गुन्यांवकारी कोणाक धरप, ज्या जाग्या वयल्यान आमी ग्रावंड रियेलिटी घेवन आयिल्ले आसा, रस्तो वायंडींग जावपाक जाय, ह्या खातीर जेन्ना रस्तो जेन्ना अरुंद आसा आनी ही खोलाय आसा जाल्यार ह्या रस्त्यांनी लोकांक ट्रॅवलींग करतना सेफ्टी आसा काय कितें, जे आमी पायपलायनी पळयल्या उदकाची सेवा लोकांक दिवपा खातीर रस्त्याच्या सायडीनी जेन्ना अशी पायपां घालता जाल्यार आमी विसरता काय कितें की रस्ते जे लोकां खातीर ट्रॅवलींग करपा खातीर जाय ह्या रस्त्याची सेफ्टी म्हत्वाची आसा, जशें तुमी पळयला की ह्या पुलार आमी जेन्ना आयले जाल्यार एक सायडीच्यान ही धड आसा, सायडीच्यान पायपलायन घातलेली आसा आनी जी खोलाय तुमकां दिसता, आनी आयज ज्या जाग्यार हो एक्सिडेंट घडला दुसरे बाजूच्यान जेन्ना आमी वतले जाल्यार तुमकां रियेलिटी कळटली, रस्तो अरुंद आसा तो जालो, मदीं मदीं रस्त्यांनी घातलेले खांबे मुखार मदीं आसलेलीं झाडां, आनी जशें आमी म्हणलां की ह्या सायडीच्यान जो अरुंद रस्तो आसा त्या खातीर जी धड लोकांक कळपाक जाय की हांगा मुखार खोलाय आसा ती सुद्दां मोडून पडलेली आसा, लोकांनी जें उलयलां 14 एक्सिडेंट खंय हांगा जाल्या आनी ज्या तरेन तुमकां दिसता की गाडी ह्या व्हाळांत पडलेली आसा, तुमकां गाडयेची परिस्थिती कळटली, पूण ज्या स्थितीक जे कोण भितर आसले समज हांगा उदक आसलें जाल्यार म्हाका दिसता हांगा जिवीत हानी जावपाची, आनी आयज ज्या तरेन हो एक्सिडेंट जाल्लो आसा हें म्हाका दिसता पंचायतीची रिस्पोन्सिबिलिटी आसा, पी डब्ल्यू डी जे ऑफिशियल आसा तेणी खंय तरी ही जबाबदारी घेवपाक जाय की कित्याक लागून अशे एक्सिडेंट हांगा घडटा, 14 एक्सिडेंट जेन्ना ह्या जाग्यार घडलेलो आसा, तुम्ही पळयला की रस्तो अरुंद आसा आनी ह्या खातीर हांगा वायंडींग करपाची गरज आसा, पूण जेन्ना